जादू घंटा तुमचे दावे वटेन पळयात ही बाई आसा तेका जादूची जंय तंत्रज्ञान आनी जादू आमकां मेळटा तुमच्या दावे वटेन लिखितांतले 200 अत्याधुनिक ड्रोन्स एक बऱ्यापैकी काणी रमोवपा खातीर तयार आसात. Look up. The show begins now. जाका पळोवन आमची मान सदांच उंच जाता तें प्रतीक आमकां आतां मळबान दिसतलें. जाका पळोवन तुमच्यो ताळयो आनी व्हडल्यान ताळयो हांव अपेक्षीत करतां. ह्या शोची सुरवात जाता आमच्या अभिमानान म्हणजेच आमच्या तिरंग्यान. होच तो आमच्या काळजाचो कुडको, आमचो तिरंगो. जशी वेचार जाता तुमच्या ताळ्यांचो गडगड जावपाक जाय. आकार घेता आमचो तिरंगो. केसरी धवो पाचवो हो आमच्या शक्तीचे आनी एकवटाचे रंग आसात. आमी आमच्या महादेशाक वंदन करूया. आमचो तिरंगो, आमचो अभिमान. जोरान ताळयो जावपाक जाय ह्या आमच्या मळबांतल्या चित्रकारी खातीर. आणि हे सगळे घडून हाडपा खातीर जे वावुरतात तांकां फुडली इमेज अर्पीत. वेलकम टू द लँड ऑफ सन, सँड अँड सी. पुराय संवसाराक आमच्या गोंयची वळखून दिता गोवा ट्युरिझम. अनांगाच्या दर्यावेळा सावन ते पाकिस्तान दोंगरा मेरेन सगळें आसा आमच्या माणकुल्या गोंयांत. आनी तेच खातीर दर एकलो गोंयाचो जादू आमी अणभवया. तुमच्यो ताळ्यांचो आवाज म्हाका येत रावपाक जाय. आनी त्या सुवातेर तुमी जमल्यात ती रात सुंदर आसा. मारगोवा समर फेस्ट 2026. आयची रात उत्सवाची रात. नक्षत्रांच्या सावळेत संगीत, संस्कृती आनी उमेदीचो वसुवाळो. परत एक फावटी समेत जनतेक मुरगांव समर फेस्ट 2026 हातूंत येवकार. तुमच्या ताळ्यांचो गजर रावली. आणि आता व्यक्तिमत्व जे आमकां वाट दाखयता. आमी आमच्या राज्याचे मुख्यमंत्री माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो सन्मान करतात. हो भव्य 2 दिसांचो सोहळो तांच्या सक्रिय पाठिंब्या खातीर आनी दूरदृश्टी खातीर शक्य जाला. गोंयाचे उज्ज्वल आनी यशस्वी भविष्य घडीत घडले खातीर धन्यवाद सर. तुमच्या ताळ्यांचो आवाज येत रावपाक जाय. आमचे गोंय सबंद संवसार मेरेन पावपाक जाय. ते काम करतात आमचे पर्यटन मंत्री माननीय श्री रोहन खंवटेजी हांकां आमचो सलाम. तांच्या नवनवीन कल्पना खातीर आनी प्रयत्नां खातीर आयज संवसारीक पातळीचेर बऱ्यापैकी पर्यटन स्थळ म्हणून गोंयची वळख जाल्या. तुमच्यो ताळयो येत रावपाक जाय. आणि सगळ्यात पयलीं आमी गोवा पर्यटन विकास महामंडळाचे अध्यक्ष केदार नायक जी हांकां धन्यवाद म्हणुया कारण तांणी हे फेस्टिवल मुरगांवांत हाडलें. सर तुमचें स्वागत. आमच्या राज्याचे सौंदर्य आणि परंपरा जपिल्ले खातीर आणि तातूंत भर घातिल्ले खातीर तुमच्या फुडारपणाचे आमी आभारी आसात. केदार नायक जी, थँक्यू सो मच सर. आणि आता ताळ्यांचो गडगड व्हडलो जावपाक जाय. मुरगांव विधानसभा मतदारसंघाचे आमदार डायनॅमिक अँड रिझल्ट ओरिएंटेड एमएलए ऑफ गोवा श्री संकल्प आमोणकरजी हांकां आमी विशेष धन्यवाद दितात कारण तांच्याच अथक परिश्रमाक लागून हे फेस्टिवल मुरगांवांत जाता. संकल्प सरास म्हणटात लेट अस बिल्ड मुरगांव टुगेदर. हो तांचो मंत्र. ह्या मंत्राक साकार करपा खातीर आमी तांकां तेंको आनी हातभार लावया. आनी आतां हे आमचे सामकें काळजा लागींचें वर पळयात.
आमच्या माणकुल्या गोंयचो नाकाचो आकार घेता. आमचे गोंय आकारान ल्हान असले तरी आमच्या गोंयचे आणि गोंयकारांचे काळीज मोठे आसा. हे गोंय हे आमचे घर. आमच्या गोंया खातीर ताळो जावन व्हडल्यान आणि आता मळबान तो आकार घेता जंय आमी आसात. वो आयच्या ह्या सुवाळ्याचो केंद्रबिंदू मुरगांव आकार घेता. ऐतिहासिक बंदर आणि जिती मनशांची ही भूमी आमकां सगळ्यांक आमच्या मुरगांवचो अभिमान आसा. हो आकार तुमच्या ताळ्यांचो गडगड जावन कारण ह्या सुवातेर आसात. वी आर हियर रायट नाव. आमच्या मातृभूमीक एक आदरांजली. आमकां जीवन दिवपी माती आणि आमकां जोडून दवरपी हो मंत्र आणि हो आसा वंदे मातरम. तर मोठ्या आवाजान आमचे भारत माते खातीर व्हडल्यान म्हणुया वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे. मातरम. आणि ह्या वंदे मातरम म्हणपाक आमचो सगळ्यांचोच विजय आसा. हो एक मंत्र आमकां दिल्लो आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी कारण आमकां राज्य आमचें मेकळें करून देश मेकळो केलो. आता मळबाक दिसता तो उजवाड आमच्या जैताचो आणि एकात्मतेचे प्रतीक. आमचो देश असोच प्रगत करीत रावूं आणि यशाची अनेक शिखरां गाठूं हेच मागुया. गोंयच्या दर्यादेगे सावन पुराय भारत पर्यंत दर एकल्या खातीर आमच्या देशातल्या दर एका मोग्या खातीर आणि आमच्या देशाक म्हणुया आमी जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद. हो आवाज आमच्या काळजांतल्यान येवपाक जाय. आमकां आमच्या इतिहासाचो आनी तो शांतीप्रिय जिणेचो अभिमान आसा. चला आम्ही आमच्या गोंयच्या संस्कृतायेचो आणि परंपरेचो उत्सव साजरो करूया. आमच्या गोंय राज्याचो जय जयकार करूया. जय गोंय. व्हडल्या नांवां जावनी जय गोंय, जय गोंय, जय गोंय. जय गोंय. आमच्या देशाची आमच्या राज्याची प्रगती जाय जावची हेच मागुया आमी. आता मळबातली चित्रकारी थांबतली. उजवाड पालवतलो पूण ही रात आमकां शासनाची याद उरतली. मुरगांव समर फेस्ट 2026 हातूंत सहभागी जाल्ले खातीर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. पूण ही रात हांगा सोंपना. आमच्या भेटेक येतात कांय दिनां भितर आमच्या गोंयचे हेमाबाई सरदेसाय सगळ्यांक परते फावटी म्हणटा देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. धन्यवाद. And this drone show is brought to you by Dronacharya by Bharat Karmali in association with Flying Pixels. तुमकां हो शो कसो आवडलो ते तुमच्या ताळ्याक नाका कळोवनी. व्हडल्यान ताळ जावनी कारण हो शो करून हाडपा खातीर खूब जाणांचे प्रयत्न आसात, अथक परिश्रम आसात. सगळ्यांक धन्यवाद. सगळे लायटी येवच्यो. देव बरें करूं. Was a drone show. Really